ग्रीन चिकन करपाक हांगा हांवें पाव कील चिकनाक 1 कुल्यार हळदी पिठो आनी रुची प्रमाणे मीठ लावन मॅरिनेट केला. सेकंड मॅरिनेशन करपाक हांगा हांवें एका पॅनान 1 कुल्यार मिरयां, 1 इंच तिखी, 4 ते 5 लवंगां, 1 कुल्यार जिरें, 1 कुल्यार बडीशेप घालून मातशें टॉस करून घेतलो. टॉस केल्लो मसालो बशेन काडून त्याच पॅनान 1 कुल्यार तेल घालून एक मिडियम सायज कांदो आनी 1 धाकटे टोमॅटो घालून मातसो परतून घेवपाचो. तातूंत 1 चुडी पालक घालून धापून वाफेर शिजोवपाचें. कांदो, टोमॅटो आनी पालक न्हिवतकीर मिक्सरान काडून घेवपाचें. तातूंत 4 पांचव्यो मिरसांगो, 1 मूठ पुदिना, 7 ते 8 लसणी बयो, 1 इंच आलें, 1 मूठ कोथमिरे पालो, टॉस केल्लो मसालो आनी पाव कप व्हायट विनेगर घालून बारीक वांटप करून घेवपाचें. ग्रायंड केल्लो ग्रीन मसालो चिकनाक लावून 1 वरभर दवरपाचो. मॅरिनेट केल्लें चिकन आतां आमी तळून घेवया. चिकन आमचें एक सायडीक जाल्लें आसा. आतां परतून दुसऱ्या सायडीक तळून घेवपाचें. आमचें चिकन दोनी सायडींनी जाल्लें आसा तें एका बशेर काडून घेवपाचें आनी उरिल्ल्या मसाल्यान बारीक उबो शिनिल्लो कांदो घालून मातसो तळसून घेवपाचो. कांदो मातसो मोव जालो की तातूंत ग्रीन मसालो उरिल्लो तो घालून घेवपाचो. रुची प्रमाणे मीठ घालपाचें आनी धापून 4 ते 5 मिनटां शिजोवपाचें. आमचो मसालो तयार आसा. तेल सुटलां पळयात. आतां हातूंत तळिल्ले पीस घालून घेवया. मिक्स करून आनी 4 ते 5 मिनटां शिजोवया. आमचें ग्रीन चिकन तयार आसा. पावा पोळये बरोबर उणउणीत खावया.